मिशन हेंची. कोण देव कशिले मये चंद्रिमयेन तुमकां कामा जन जाय वचून उलोवन या म्हणलें. लोकेशन हेंची दाखयता हांगा न्हय तुमकां कामा जन जाय. तुका पळयतना व्हड काम अरस गी म्हणलें गो मिगेले सुनील फ्रेंड गी म्हणलें हांवें. तूं काम आयल वे चंद्रीन पेटयल वे तुका. वय मये चंद्रिमयेन पेटयल कामांत व्हड आनी सान म्हूण कसच प्रामाणीक जावन मर्यादेर काम केलें जालें न्हय. म्हाका एक कोडे लायक कामाचें शील गो. ती गांवांक गेल्ली गो. गांवां वतर ती थंय व्हार्डीक गेली खंय. आतां म्हाका कोणूय ना गो कामाची लायक शील ती काम करून. विंगडाल खंयच्या दिकांनी म्हाका नाका मये. म्हाका काम आसलें म्हूण सांगात तुमी. बैस गो बैस सांग बैस सांगता हांव कसो काम म्हणून यो. गेल मर्जी पळयतना काम करतलशी दिसना. ही काम करयतली गी म्हूण दिसता. वय गो कसं सकट काम करता गो तूं? पुरा काम करता मये. कसं तुमी सांगता कितें? रांदपानी करूं कळटा गी गो तुका? हो रांदपय करता मये. कोयर सित्ताडो आयदन कसं म्हूण तुमी सांगका न्हय. रांदप आमी करता गो. कोयर सित्ताडो आयदन जायत मागीर कोयर सित्ताडो आनी हें आयदन पुरा करता हांव. एक कसं म्हळ्यार कोयर काडूं म्हाका दिगी सार न्ही जेवका आनी बैसून पुसूचें जायना. मॉप हाडका तुमी. आयदनच पळय हांव किचनान तूं सिंकान तूं घासून दिता. भायर व्हर न्हू युटिलिटीन तूं बैसून घाशी म्हणकाची म्हाका बैसून काम करूं जायना म्हणून. अयो येते गो काम करूं जायना मागीर फाटी बेंडा दुखेस म्हाका ताजे खातीर. तशें जाल्यार उंबळचें. हांव अंकल उंबळना मागीर. तुमगे तें मिशन आसतलें न्हय. मिशन उंबळ सुकयता हांव. वय गो तूं घरान तूं आमगेलें उंबळना म्हणटलें रे? घरान तुमगेले बामणान उंबळची मागीर. ये देवा तूं बामणाल करून उंबळच गो आमगेल पुरा? वय मये तांणी पोट भरून खावन आळसुशी सगळो दीस न्हिदोन आसतात घरान. तूं ताका हांव सांगलां जेवण वाडका जाल्यार आमगेल कोण एक उंबळका म्हूण. तशें त्या एक काम करतात तांणी. अयो आमगेले फुडले कामाची कितली छान घेशील गो तूं. आयदन पुरा युटिलिटी व्हरून लायक करून धुवन वता सुकोवन हांड व्हरतशिली. आमगेल्यानी पुरा पार मारतशिली भायर वचून. नेल न्यूज पळय बैसून मुल्लो मुल्लो मंचा मुल्लो पुरा चंद कोण बशीत आशिल्ली. गेल विशय सोडा मागीर. आतां मेगेल कसं म्हूण तुमी उलयाची. आनी कसं न्ही सांगचेस की तुगेलें काण जेवणाचें न्ही? वय हय एक मिनीट मागीर. हॅलो मागीर कॉल करता आतां इंटरव्यू तसो. ओके बाय. आनी कसं म्हणल्यार मागीर सकाळीं आयली पूर्ण म्हाका एक स्ट्रॉंग कॉफी जेवका. न्ही जाल्यार काम खंय तुका स्टार्ट करता म्हणून मात ती धांवना मेगेलें. त्या एक फस्ट दिलें पुरो. येदेची त्या हॉटला दिवची म्हणजे साना ग्लासा न्ही चिके हॉट ग्लासा दियाची. म्हाका ताळ समज तिंबू. कापी मात्र न्हय खाण. आयली कुडले कॉफी पुरो मागीर. मागीर खाण हुनून जाल्यार दोन पोड दोन जेव तीन. मागीर चपाती आसल्यार तेवे पुरो हुनून दोन जेव तीन. हट्टू केल्यार तीन दिया मागीर. चटणी हट्टू लाय जाता. आनी तुमी शेवय करचे आसल्यार हांगा म्हाका दोन बाती दिल्यार पुरो. घरा वतना चार दियाची. मागीर बामणाक इश्ट ते. हे रामा आनी जेवण? जेवण वे मागीर जेवण म्हळ्यार हांव चार घरा काम जावन येत न्हू. हांगा कितली वेळ जाता की मागीर काम जाता ना तें कसं म्हूण हांव टायम शेड्यूल करपाक जाता. जेवण करचें आसल्यार म्हाका थोडें पूर मागीर पुनवनाची कालची शेण शितानी नाका म्हाका म्हळ्यार कुर्टा दुखेन सूर जाता मागीर. थोडेची जेवल्यार हांवें मस्त जेवना. दनपारा जेवणाक तडलेले कसं नाही भजनी केल्यार एक जीव 2 दिलं पुरो मागीर हांव म्हळ्यार तेलाच मस्त खायना. मागीर सांजेर जो वापस येवका की कसं नाही काम आसता की तुमगेलें? वय गो संजेर येवका मस्त आयदन जेता म्हळ्यार नात्रांनी पुरा सांजेर न्हू येवचें स्कुला तुपून आयदन मस्त जेता येवका जेता. हांव सांजे कापे न्ही पिना गो. आत्तान सांगलें आयक मेगेलो वपास इतको सांजे पास कापी करून मोडका. जायत मागीर सांजेर येता सांजेर हांव काफी पिना मागीर सांजेर म्हाका आयली कुडले ते मसाला टी केल्यार जाता म्हळ्यार आल्ले न्ही येळुगाम करता पळय ते ताज्योट पोळी न्ही नाका तसं कुरकूर थोडे खाण दिला पुरो चाप्पी च्या पिवची म्हण म्हाका जायना. अम्मा कसं जालें मागीर आराम आसा न्हू? आनी एक मागीर संडे ऑफ. हांव संडे कोण्णा ते कामां वचचें ना. मेगेली चेल्ली रजेर आसता आनी कशी घरान तूं मू तांगेलो तूं एक दीस पूण हांव आसता न्हू तशें संडे कामां येना. हो तुका धूव आसवे कामां वतव ती? वय मागीर मेगेली धूव इंजिनियरींग शिकल्या ती कामां वता तिका म्हयन्या 15,000 सांबाळ ती गेल्या पयशे चड हांव गोळटा. मागीर हांव 5 घरा काम करता एक दीस पूण म्हाका रज नाका वे. मेगेले धुवेक संडेची रज अशें तांगेलो तूं हांव थोडे एक दीस पूण आसता न्हू घर चोलका न्हू काम करना जाल्यार जायना. आनी एक मागीर तुमगेले सुनेला सांगून एक एप्रॉन हाडून दवरात. हांव पुरा घरांत एक एक दवरला ते म्हळ्यार काम करतना ड्रेस वायट जाता न्हू ते एप्रॉन घालून केल्यार ड्रेस सारी उद्दा आनी उसळना. हांव शेनवार वतना ते उमळ हांगा घाम वता सोमारा सुकता न्हू. यप्पा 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 कसो कंडिशन गेले हांव जमी तितली कंडिशन घाल का न्ही. आनी ही सांबोळ कितली म्हणटगी गावाक लागू तूं. वय गो हें पुरो कंडिशन वय तुगेले तुगेले सांबोळ कितलो गो म्हयन्याक? चड ना मागीर एक कामां 2,000 लेखना कोयर सिताडो आयदन हांव घालें 6,000 दिले जालें. गो हांव घालें कसो गो 2,000? ते मेशाना न्ही मे घालचे ओर न्हू सुकूच मांत्र काम कसं नासता तूं? ना मागीर चड घाल न्ही आमगेले युनियना प्रकार तशीच आसो तुमकां न्हय सुकयलें 1,000 घालता 5,000 दिया तुमी जाल्यार एक कोणा भायर सांगना तरी म्हाका कामां प्रॉब्लम जाता मागीर युनियनाच्या न्ही कळ्ळ्यार. खंयच्या काय हांव मागीर सुन्नेले निमून सांगता गो मागीर. जायत मागीर तुमी तुमगेले सुन्नेले निमून सांगा ती जाल्यार 2-3 दीस भितरी सांगा म्हाका. म्हाका म्हळ्यार मस्त डिमांड आसा. तुमी मेगेलो नंबर सेव करा. मेगेलें नांव कमली 98. जायत मागीर तशें जाल्यार हांव येता. तुमी विसर नाकाची 2 दीस भितर म्हाका कन्फर्म कराची न्हय जाल्यार हांव विंगडी म्हाका फोन येता आसता कसं म्हण सांगता न्हय. जायत जायत येता. आं.